दाजी प्रत्येक बारीक गोष्टीचे लक्ष दवरून वाड्या फिरून लोकांचे रिक्वायरमेंट कितें आसा हाजेर बारीक लक्ष दिवन जो तेणे आज जो डेव्हलपमेंट काम सुरू केला त्या बद्दल मुशेले रहिवाशा तर्फे हांव पयले प्रथम ताका देव बरें करूं म्हणटा। दाजी बालपणांतले खुबशे आठवणी हांगा परत एकदम मनान येवंक लागल्या। म्हज्या भावानी बीबीसी स्पोर्ट्स क्लब केल्लो तेन्ना फक्त पावसाचेच पाणी ह्या गटारांतसून वच आसलें, हे बिल्डिंगेचें पाणी नासलें आनी तो बुटेबाटाचो ग्राउंड हो नासलो पण तो बुटेबाटाचो ग्राउंड बीबीसी स्पोर्ट्स क्लबान केला। त्याच्या नंतर आज सांगूंक वायट दिसता की कितें तरी आमच्या दिसर बुडला ह्या बुटेबाट ग्राउंडान, पूण आसा हांगा आमी पॅरामाउंट तर्फे एक पीच केल्ली बुटेबाड ग्राउंडान। आज ह्या नाल्लाच्या उदकामुळे जालें आमी जेन्ना ती खेळटाना जेन्ना हे बिल्डिंगे येवंक लागले तेन्ना म्हाज्या भुरग्यांनी म्हाका सॉलिड प्रेशर घातलेलो, म्हणून लागले दिपा जर हो बिल्डिंग आयले जाल्यार आमचो ग्राउंड गेलो ना रे, गव्हर्नमेंट बिल्डिंग काडटा ते उदक सरळ वयतले म्हणून। पण नाही, सॉरी सांगपाचें म्हणजे आनी होळये दिसा बेलाबायच्या होळये दिसा म्हज्या भुरग्यांनी जिलेटीन हाडलेले ह्या बिल्डिंगेक घालतले म्हणून म्हाका कांयच खबर ना, हांव अध्यक्ष पॅरामाउंट स्पोर्ट्स क्लबचो, कांयच खबर नासली। अशा वेळा हांवें कितें केलें ताका सांगलें न्हय हे करपाचें न्हय, हे करपाचें न्हय, आमी हे घेवया। आनी इमिजिएटली आमी तेन्ना सायमना कडेन हो इश्यू घेतलोलो, पण सायमन कांयच करूंक शकलो ना। आनी आज हे उदक सगळें जुंताचें थंय पावलां। आज सिवरेज सिस्टम दाजी सुरू केल्या, पयले म्हणजे बेसिक नीड तीच जाय आसली, आज ती करून आज हे व्हडले प्रॉब्लेम सॉल्व जाला। आनी तो बीबीसीचो ग्राउंड आमकां चुकला दाजी, ताजेर मातशें लक्ष दी। थंयसर आमची पीच गेल्या, हांवें 6 रणजी प्लेयर धाडले हांगासून, विनोद कोरगांवकर, विनोद परब, आमचो आनी 3-4 जाण अशें आसले की रणजीक गेले। आज आमकां ग्राउंड नासल्यामुळे जाल्यार आज ग्राउंड जाला, पण तो डेव्हलप करच्या खातीर हांव आमच्या क्रिकेट प्रेमींक सांगता की मातशें इंट्रस्ट घेयात। दुसरें म्हणजे जे बॉटल नेक सांगले दाजीन, येस हो खरं म्हटल्यार चड उमेदी की आमकां आमदार श्री दाजी साळकर इतली कामां करता, खास करून हो नालो जो जुंता कोडोच्या फाटल्यान आसा अप टू भायर वचसर तो नाल्याचें आज डिसिल्टिंग आनी प्लस रिकन्स्ट्रक्शन जाता आनी हो रस्तो सुद्दां व्यवस्थीत जाता। ह्या खातीर आमी आमदार दाजीचे अत्यंत आभारी आसा। अनेक कामां जी वास्कोन जाता, जावं ग्राउंड जावं मागीर स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स जावं अंडरग्राउंड केबलिंग जावं, ही सगळी कामां आमचो आमदार दाजी करीत आसा। ताका लागून आमी बायणाकर आनी वास्कोकार अत्यंत आभारी आहा आमदार दाजी साळकर। तांकां उत्तम आरोग्य, उदंड आयुश्य आनी फुडल्या राजकीय कारकिर्दी खातीर शुभेच्छा दिता आमी। प्रशांत नायक, हांव ह्या वाड्यावयलो, म्हणटकीर म्हाका इतलेंच म्हणपाक आसा की जे हे 15 वर्सां जी कामां जावना ती 5 वर्सां कामां जाल्ली आसा। पयलू हांव दाजी साळकर बाबाच्या आमदाराक देव बरें करून म्हणटा मनांतून, बस म्हाका तिका सांगपाचें ना। आणि खरेंच देव बरें करून म्हणटा आमदार बाब दाजी साळकराचे, कित्याक हो जो आमदार आमचो दिपकान सांगलें अशें, कित्याक हो स्टार्टींग पॉयंट आनी हो कितलीच वर्सां दिसता हो नल्ला म्हणटा आमी नल्ला म्हणटा, पूण एक्चुअली तो नल्ला पासून ते फातरांनी पयलीं पोर्तुगीज टावर बांदलेले तेच आसलेले, मागीर फुडें खंय नल्ला बांदलो, पूण मागीर कनेक्टिविटी नासलेली कारण कितें जालें ते रस्तो तो एरिया वयता रेल्वेवाले आनी रेल्वेची एनओसी मेळनासलेली, पूण आतां खंय आमी ती रेल्वेची एनओसी हाडल्या, मागीर हांगासून तो कनेक्ट फूल बेलावाय बी जातलो आनी मागीर उदक सुळसुळीत सारके दर्यान वयतले। खरेंच लोकांक जाय आसलेलो मदीं बेलाबाय बुट्टी येताली, कुर्गांवकराचें घर तें आसा ते उदीक भरताले, कित्याक ते नल्ला सारको रस्तो आनी नल्ला एक लेवलचेर आसलो। म्हणून एक बरी गजाल जाली, पावसा पयलीं हे काम सुरवात केली आनी खुबशीं कामां आमच्या वाठारांत जाली आनी चडशीं म्हाज्या वॉर्डान जाली। सिवरेजचें काम चालू आसा, मनाकाजासून आमदार देव बरें करूं म्हणटा, तूं अशीच कामां कार्य करीत राव, लोक तुज्या वांगडा आसा आनी इतलेंच सांगता आनी देव बरें करूं। पयले सुवातेर हांव आमच्या आमदाराचे दाजी साळकराचे देव बरें करूं म्हणटा।
म्हाज्या वळान जे नालाज आसा होच न्हू जाल्यार आनीक 2-3 नाला मेजर नाला सदांच जे स्टार्टींग पॉयंट म्हणटा पळय वास्को गांवचे स्टार्टींग पॉयंट जेन्ना पावस पडटा तेन्ना हांगासून इस्लामपूरसून जे उदीक येता आनी ते डायरेक्ट शिपयार्ड मेस्तावड्यासून शिपयार्डा कडेन उदीक आउटलेट जाता. हे नाला एवरी टायम फूल जाता आनी सारखे म्हणजे कंडिशनान नासलेले बेश्टे नाला कशे तुमी पळोवंक शकतात ते नाला आयज हे आयज इनॉग्रेशन करता पळय ह्या नालाचेर करता. म्हाका दिसता जवळ जवळ 3-3.5 कोटीचो प्रोजेक्ट आसा. हो नाला जो आसा लॉंग पेंडींग इश्यू आसा. हांगाच न्हू जाल्यार ग्रावंडाच्या त्या सायडीक सुद्दां जे बुट्यापड्यान आमचे रहिवासी रावतात तांकां सुद्दां खूब प्रॉब्लेम जाता. तोय रेडी जावपाचो आसा. सो म्हाका दिसता हे जे प्रोजेक्ट जो चालू आहा खरोखर नीड ऑफ द आवर म्हणटा पळय गरजेचे आहा जे लोकांक खरोखर गरजेचे आसा. आनी आतां तातूंत पावस येवपाचो आसा आनी पावसा पयलीं आमचें काम सुरवात जाता खंय हांव तेजें अभिनंदन करता आनी देव बरें करूं म्हणटा. वास्को मतदारसंघात कितें डेव्हलपमेंट जायत आसा हेच न्हू जाल्यार हांगा म्हाज्या वार्डान म्हाका आतां तुमी पयलो आसतलो पॉवर हावस तो सुद्दां ऑलमोस्ट फायनल स्टेजीचेर आसा. 4थो स्टेप कंप्लीट जाल्लो आसा. स्लॅब कंप्लीट जाल्लो आसा. हेच न्हू तेच ऑलमोस्ट म्हाका दिसता 7-8 म्हयन्यान ते प्रकल्प चालू जातलो. टेंडरींग प्रोसिजर जातलो म्हणजे आउटसोर्स करपाक जातले. त्याच्या भायर आमच्या वार्डान गार्डन जे इतले लॉंग पेंडींग एवरी टायम सांगता ते सुद्दां टेंडर जाले आनी आतां ते अलॉट जातले आनी ते सुद्दां काम आतां येता त्या काळान ते स्टार्ट जावपाचें. वॉर्ड नंबर 12 तेजें काम चालू आहा सतत बरें चालू आहा. इतलेंच न्हू आयज हांगा पळयता मेस्तावाड्या इतलीं वर्सां मेस्तावाड्या जे रहिवासी आहा सदांच फेस करता टॉयलेटीचो सदांच फेस करता. तांकां टॉयलेट नासताली थंय सुद्दां एक पंपींग स्टेशन जाता आनी सिवेज लायनीचें चालू आसा. म्हणजे ज्या ज्या जाग्याचेर गरजेचें काम आसा ते आमच्या आमदारान केल्लेलें आसा. सो तेजें देव बरें करूं म्हणटा आनी अशें काम कंटिन्यू कर. Property, Daji MLA had called me 9 o'clock in the morning. No, not today, last year. Immediately at 12 noon, I gave him the NOC. Not for his development, but for the development of the ward. And main आमकां कितें जाय आमगेलें तें कपेल आहा कपेला पार्किंग करून मेळना. मिसा येताय लोक they park anywhere and they go because there is no parking because matches are taking place every day here on the ground. So our main problem is widening of this road. If the road is widened, we are happy. Thanks to the MLA for this initiative. Thanks to Girish and our councillor. आमी राविल्ले कित्या खातीर जंय जंय इलेक्ट्रीक केबल सोडल्यो घालपाच्यो आशिल्ल्यो त्यो घाल्यो. आतां म्हाकारांतलो तुमी रोड पळयलो जाल्यार थंय अंडरग्रावंड केबलिंग व्हरतलो जाल्यार अंडरग्रावंड ते केबल्स घालच्यो पडटा. सो ते ले केल्यो कित्याक फाल्यां सकाळीं तो रस्तो करून मागीर फोडले जाल्यार मागीर लोकां कडल्यान तशें आनी पयले पयशांची नास. सो तो रेडी जाला आनी 8 दिसां भितर मागरांतलो रस्तो आमी स्टार्ट करता आनी 3 दिसां भितर आमी नॉर्मनांतलो रस्तो स्टार्ट करता. सिटींतले जे रस्ते आसा तांकां इंटरनल रोड्साक रिइन्स्टेटमेंट चालू जाला आनी जो मेजर FL गोम्स रोडाचो तोय रिइन्स्टेट जाला. पावसा पयलीं आमी तोय बी हॉटमिक्स करपाचो प्रयत्न आसता. वास्को भितरले सगळे रस्ते म्हणजे एक तर रिइन्स्टेट जातले नाल्यार टोटली हॉटमिक्स जातले आनी ताजी आमी काळजी घेतले. लोकांक असुविधा जावची न्ही सो तो पुराय काळजी आमी घेतात. कोणाकूच नाका की तांकां लोकांक त्रास जावचो. थोड्यो टॅक्निकल गोश्टी आशिल्ल्या कारणान परत रस्तो फोडचो न्ही म्हणून आमी हे सगळे केल्ले आसा. म्हाका खात्री आसा फुडल्या 1 म्हयन्या भितर म्हणजे बिफोर मॉन्सून्स हे सगळे रस्ते हॉटमिक्स जातले. जंय जंय गरज आसा थंय रिइन्स्टेट जातले आनी हो प्रॉब्लेम सॉर्ट आउट जातलो. गटर बांदता म्हाका दिसता फर्स्ट टायम वास्कोकारांनी क्वॉलिटी काम कितें तें पळयलां. आमी गटर पळयताले ते अशेंच शिमिट घालताले आनी मागीर ते आनी थोड्या दिसांनी कॉलॅप्स जाताले. आतां आमी पळयलां की म्हणजे वेवस्थीत हें घालून म्हणजे आयर्न रॉड्स घालून ताका घटसाण घालपा खातीर RCCचे बरें कन्स्ट्रक्शन आमकां दिसता आनी म्हाका दिसता ह्या फुडल्या 1 म्हयन्या भितर तो एक गटर जातलो. एक 8 म्हयन्याचो प्रोजेक्ट आसा तो. सो पावसा पयलीं आमी जाता तितले गटर्स म्हणजे उदकाचो फ्लो वेवस्थीत जावचो खंय फ्लडींग जावचें न्ही हाजो आमी काळजी घेतात आनी त्या खातीर म्हाका दिसता वास्कोकारूय खूब हॅपी आसा. ते काम पळोवन म्हाका इतल्या जाणांनी फोन केला अशें फर्स्ट टायम कामां जाता. सो दीस इज वन पार्ट म्हणून हांव तुमकां 100% गॅरंटी दिता फुडल्या 5 वर्सां भितर वास्को हें टोटली चेंज्ड वास्को आसतलें. म्हणजे कोणाक खरें बसून दिसपाना हें वास्को काय म्हणून. कितलें सुंदर प्लॅनिंग आमी केल्लें आसा. ताजे खातीर आमचे आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्रजी मोदीन आमकां 140 कोटी एडिशनल दिल्ले आसा आनी ते काबार जातकूच आनी 140 कोटीचो प्रावधान पसून केल्लें आसा. सो वास्को इज फॉर अ मेजर ट्रान्सफॉर्मेशन. लोकांनी थोडी कळ जातली 30-40 वर्सां तुमी सोंसलां तर हे एक 5 वर्सां म्हणजे 2-3 वर्सांनी तुमकां दिसतलें जेन्ना सगळें सुंदरता लोकां मुखार येतली. गार्डन रिनोवेट जाता
थंय हाजें येता लँडस्केपींग जाता पेविंग जाता खुबश्यो गोश्टी सुवर्ण बांदेकर आमचो बिझनेसमॅन ते करता. सो वास्कोकारा खातीर आजचे दीन हे डेफिनेटली आयल्या हाजे बद्दल कसलोच डावट ना. स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्साचें काम सुरवात जालें. मुखेलमंत्री आनी 8 दिसांनी येवन ताजें इनॉग्रेशन घालतात. ताजे पयलीं आमी काम स्टार्ट केलें वर्क ऑर्डर दिवन म्हणजे डिले जावचो न्ही म्हणून. सो एवरीथींग इज वर्किंग. लोकांचो फूल सपोर्ट आमकां सगळे कडेन मेळटा. सगळ्यो बारीक बारीक गोश्टीत आमी एकाच वॉर्डाचेर कॉन्सन्ट्रेट न करता सगळ्या वॉर्डांनी म्हणजे खंय खंय प्रॉब्लेम्स आसा थंय इश्यूज सॉर्ट आउट करपाचो प्रयत्न आसा आनी जातलें. चे काम स्टार्ट केला आणि हे 3 नल्लाज आम्ही जॉईन केला. म्हणजे आज एकूच इनॉग्रेशन करता पण हे 3 पार्टांनी नल्ला आसा. सेंट सेबस्टियन चर्च टू इथे कॉर्नर पर्यंत. ताच्या मागीर हाजे कडेन लास्ट कोरगांवकर म्हणजे बेलाबाय कडेन. आणि हे नल्ला करपाचें एक कारण म्हणजे उदकाची एक्सेसीव म्हणजे उदकाक पावसान जेन्ना उदकाचो लॉट येता तो कोणाक रावना आणि ते मागीर ताका सारकें एक्झीट नाशिल्ल्या कारणान ते खंय घुसता. आमी पळयलें की फाटल्यान सिवरेज उदक हातून पसून वतालें. म्हणजे सिवरेज सपोज खंय जाली जाल्यार ती पसून शेतान वताली आनी ताची खूब असुविधा जाताली. तातूंत भितर पावसाच्या उदकान हे नाशिल्ल्या कारणान फ्लडिंग जातालें प्रत्येक कडेन. आणि एक तर ते घाणूय म्हणजे सिवरेज आशिल्ल्या कारणान बुरशेंय दिसतालें. आतां तुमी पळोवपाक गेले जाल्यार हांगा नल्लाच ना. फक्त एक ती आमी पयले पुर्तुगेज तेंपाचेर चर मारताले पळय तशी चर आशिल्ली. सो हे 3 प्रोजेक्ट एट अ टायम आमी घेता. पावसा पयलीं कंप्लीट करपाचें आमी आमचे कॉन्ट्रॅक्टर नेत्रा हांकां सांगलां. आणि हाचे हे 2 फेजांनी आमी करता. हें करपाचें कारण म्हणजे हांगा हो रस्तो जो पळयला आमच्यान फ्रॉम सेंट सेबस्टियन चॅपल टू खापरेश्वर टेम्पल हो एक अशी रोड आसा. म्हणजे 4 कडेन आमकां हांगा बॉटलनेक जाता. एक तर पयलीं जुंता कॉटेजा कडेन जाता, मागीर इथे आमट्टीक रेस्टॉरंटा कडेन जाता, मागीर खापरेश्वर बेलाबाया कडेन. प्रत्येक दीस झगडे आसता हांगा. प्रत्येक दीस कोणा नाल्यार कोणाची मारामारी हे म्हणजे क्रॉसिंगा खातीर. सो हो नल्ला जातकूच इमिडिएटली हो रोड सगळो वायडन जातलो. म्हणजे मेस्तावडा वयलो लोक रोड हो रोड मेस्तावडा वयलो रोड टील खापरेश्वर टेम्पल आनी ताच्या फुडें हो वायडन जातलो. आनी ताच्या खातीर हांव सगळ्यांत पयलीं देव बरें करूं म्हणटा हांगचे रहिवासी हांगा रवी लुईस आसा तांणी आमकां सांगलें की बरे गोश्टी सपोज जाता आमचो फूल सपोर्ट तुका आसा. आनी तांणी एनओसी पसून म्हाका दिवपाचें तांणी हें केलें. सो हें जातकूच इमिडिएटली एक्विजिशन प्रोसेस स्टार्ट जातलो. एनओसीचेर पयलीं काम स्टार्ट जातलें. हे जातकूच कितें जातलें की नल्ला एक्झीट उदकाच्या एक्झिटाक एक बरी वाट आसतली. सेकंडली जो रोड वायडन जातलो हातूंत 3-4 बॉटलनेक्स ज्यो आसा. एक जुंता कॉटेजा कडेन जुंता कॉटेजाचो जो कंपाऊंड वॉल आसा तो आमी 2 मीटर भितर घेता. आनी म्हणटकूच तो फूल रोड अरावंड 5 ते 6 मीटर येदो व्हडलो रोड जातलो. जे बायपास आसा ताजेर ब्युटिफिकेशन जातलें. म्हणजे जशें आमी तालिगांव बी पळयता तशें ब्युटिफिकेशन जातलें. बऱ्यो लायटी जातल्यो म्हणजे फील्ड व्यू ते कोणाकूय सांजचे वॉक करपाक बसपाक ते बरें पडटलें. सो मॅक्झिमम आमच्या वास्को भितर एक कॉम्पॅक्ट वास्को आसा. सो ताजे भितर मॅक्झिमम आमी स्पेस कसो युटिलायज करपाक जाता ते आमी पळयता. म्हणजे आमी एक एकदां घर बांदतात जागो सपोज धाकटो आसलो जाल्यार मॅक्झिमम कितें करूंक शकता आमी स्पेस युटिलायज ते पळयता. आनी तोच स्पेस युटिलायझेशन आमी वास्को भितर करपाक सोदता. हांव सगळ्या लोकांचे आभारी आसा कित्याक हे सगळे लोक इतले आमकां सपोर्ट करतात. आनी ह्याच हाज्या खातीर आमकां रस्तो बिस्तो बांदपाक लोकांचो जागो जाय तो आमी एक्विजिशन करताले. पूण ताजे पयलीं तांणी एनओसी आमी दिता म्हणली. हांगा सगळे लोक डेव्हलपमेंटा खातीर फुडें सरल्या आनी त्या खातीर हांव सगळ्या लोकांचे हांव आभारी आसा. देव बरें करूं म्हणटा. आनी अशेंच हीच कामां दितात. आनी 8 दिसां भितर बायणां खापरेश्वर टेम्पला कडेन जे लँडस्लायड जाल्ली थंय पसून रॉक बोल्डिंग करून तो आमी दोंगर घट करपाचें मोठें काम आमी हातान घेता. ताचें इनॉग्रेशन आसतलें. सो ओवरऑल एक वॉर्डाचेर न्ही प्रत्येक वॉर्डान आमी कॉन्सन्ट्रेट केल्लें आसा आनी सर्वांगीण विकास ह्या वास्कोचो करपाचो आमचो हेतू आसा. सवय जाल्या